ज्या मुद्द्याचेर खरें म्हणचे जाल्यार सरकारान त्वरीत निर्णय घेवपाक जाय तो म्हणजे एसटी रिजर्वेशन. त्या रिजर्वेशनाच्या खातीर एसटी समाज गेली कित्येक वर्सां जाली लढाई लढटा आनी तांची सातत्यान मागणी आसा की जे घटनेन तांकां बरयल्लें आसा, जे घटने आमचे जे कॉन्स्टिट्युशनान तांकां जे मेळपाक जाय, जे इतर म्हाका दिसता सगळ्या स्टेटींनी एसेंब्लीक रिजर्वेशन आसा एसटीक, ते तांकांय खंय तरी गोंयांत मेळपाक जाय म्हणून गेल्ली कित्येक वर्सां जाली ती लढाई लढटा. त्या संदर्भात आमची पक्षाची भूमिका स्पश्ट करपाक आज हो पत्रकार परिशद आमी दवरलेलो आसा आनी सांगपाक सोदता की तांचो जो हक्क आसा जे तांकां एसटी रिजर्वेशन ते गेली कित्येक वर्सां मागता ते गोवा टीएमसी त्यांच्या फाटल्यान खंबीरपणे उबी आसा. अत्यंत दुखदायक अशी जी गजाल गोंयांत चलता ती म्हणल्यार गोंयचे आदिवासी जमात आनी जेंकां मूळ गोंयकार आनी भुमिपुत्र अशें म्हणून संबोधीत करतात अशे लोक आज एक उचांबळ जाल्ले आसा. आनी उचांबळ इतल्याच खातीर जाल्यात की तेंचेर जाल्लो अन्याय आनी ते अन्यायाचें निवारण करपा खातीर गोंय राज्य सरकार ताका कारणीभूत आसा. पूण दुख्खाची गजाल आज मेरेन हे मागणेचेर गांभीर्यान कोणीच लक्ष दिल्लें ना हें आमकां कळून येता. आनी ह्या समाजा मदीं जाल्ली ही उचांबळाय ही खऱ्यांनीच लोकशायेन ही एक काळी गजाल कशी जातली जर त्या समाजाच्या लोकांनी ठामपणान निर्णय घेतला, त्या निर्णया कडेन ते रावले जाल्यार हो लोकशायेचेर हो एक काळो दीस कसो जातलो. ते खातीर टीएमसी पक्षा कडच्यान आमची मागणी आसा की भारत देशाच्या सरकारान आनी खास करून गोंयच्या सरकारान ह्या गोंयच्या एसटी समाजाची जी मागणी आसा, जो तांचो हक्क जो आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो, तो बेगोबेग केंद्र सरकाराक आनी इलेक्शन कमिशनाक तिणी कळयचो आनी जाता तो पर्यंत जितले बेगीन हो प्रश्न तिणी सुटावो करचो. मुद्दो कसो आसा की पार्लमेंट इलेक्शना पयलीं, कारण समाजाच्या खुबश्या लिडरांनी एसटी समाजाच्या लिडरांनी खुबश्या जाणांनी म्हटलेलें आसा की तांच्यांनी थारायल्लें आसा की पार्लमेंट इलेक्शना पयलीं जर रिजर्वेशन नोटिफाय जायना जाल्यार ते पार्लमेंट इलेक्शनचेर बहिष्कार घालतले आनी गरज पडली तर आमकां प्रोटेस्ट करपाची, जर समाजान थारायलें की प्रोटेस्ट करपाची गरज आसा जाल्यार आमी गोवा टीएमसी तांच्या बरोबर रस्त्यार आसतले हें हांव सांगपाक सोदतां. तुम्ही बॉयकॉट करतले पार्लमेंट इलेक्शन? आतां ज्या वेळार अन्याय एका समाजाचेर जाता, मेन समाजाचेर, पक्षाची भूमिका जी आसता पळय ती त्या वेळार मागीर पक्ष आपली सांगतात. त्या वेळार सपोज अशें दिसलें की एसटी समाजाचेर अन्याय जाता आनी पक्षान थारायलें की ती तांच्या बरोबर आमी रावचे जाल्यार आमी तांचे बरोबर अवश्य आसतले.